सगळ्यात पयलीं हांव गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान काल जो आमचो दिंडी महोत्सव मडगांवचो आसा तो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केला तो अनाउन्समेंट हांव वेलकम करता. आनी ताजे खातीर हांव हरी मंदीर समितीक मडगांव तांकां कॉंग्रेच्युलेटूय करता की तांच्यांनी इतल्या तेंपच्यान हो प्रस्ताव घेवन ते रावले आनी तांच्यांनी हो करून घेतलो. हो आमचो मडगांवकारांचो एक लाँग पेंडींग डिमांड आशिल्लो. आमचे मडगांवचे आमदार चीफ मिनिस्टर जावन गेलो, ओपोजिशन लिडर जावन गेलो, पूण ते करपाक पावले ना. आमी आमच्या सायडींतल्यान 14 नोव्हेंबर ज्या दिसा दिंडी आशिल्ली सरकारा कडेन डिमांड केल्लो की हो दिंडी महोत्सव मडगांवचो जो आसा तो स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचो म्हणून. आनी एक बरें दिसता की मडगांवचो आवाज आनी मडगांवकाराचो आवाज सरकारान आयकलो आनी काल हो आमचो मडगांवचो दिंडी महोत्सव आसा तो स्टेट फेस्टिवल म्हणून सरकारान अनाउन्स केली. हांव चीफ मिनिस्टराचे मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव सरकारा कडेन आनी चीफ मिनिस्टराक आनी एक अपील करता की फक्त रिकॉग्निशन दिलें म्हणून जायना, तांच्यांनी तांचो फूल सपोर्ट ऑर्गनायझराक दिवचो, फायनान्शियल सपोर्टूय ऑर्गनायझरांक दिवचो आनी ही आमची पळय जी एक युनीक आयडेंटिटी फेस्टिवलांची आसा ती प्रिजर्व करपाक मदत करचें आनी हें कमर्शियलायज जावपाक दिवचें न्ही. आनी एक गोश्ट खूब वायट दिसता की तांच्यांनी काल बजेटान सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें सांगलें की तांच्यांनी तांकां फक्त अपग्रेडेशनाक 5 कोटी रुपया दवरल्या. आतां 5 कोटी रुपयान आज कितें जाता? तांच्यो मेडिसिन्स पासून येवपाना 5 कोटी रुपयान. आनी दीस इज नॉट अ प्रायमरी हेल्थ सेंटर 5 कोटी रुपया सँक्शन करपाक. इट इज अ सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वीच केटर्स टू एंटायर सावथ गोवा. आनी हातूंत भितर कितले प्रॉब्लम आसा ते जग जाहीर आसा, ते आनी सांगपाची गरज ना. आनी इतले सगळे आसून पासून इतलेच अमावंट सँक्शन करप, प्रोविजन करप इज रॉंग म्हज्या कोतान. दुसरें हातूंत एक दिसून येता की सरकाराक सावथ गोवाच्या लोकांच्या हेल्थ कॅराचें कांयच पडून गेल्लें ना. ही सगळी फकाणां चल्ल्या आनी तांकां आमचे आमदाराचे फेवरेटिजम जे आसा लोक आसा तांकां ते बुलबुल फिल्म फेस्टिवल बी करपाक सरकारा कडेन इमिजिएट सँक्शन करपाक पयशे आसा, पूण सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो हेल्थ सेक्टर मेजर आसा तातूंत भितर पयशे मोडपाक प्रोविजन तांचे कडेन 5 कोटीचें आसा. हें पळोवन एक खूब वायट दिसता. आनी एक आमी काल आयकलें की म्युनिसिपल वर्कर्सांक टेम्पररी स्टेटस दिवचो जांच्यांनी 7 वर्सां पर्यंत काम केलां, ताचें चड काम केलां. बरें आसा, आय वेलकम दीस अनाउन्समेंट. पूण वाय ओन्ली म्युनिसिपालिटी? वाय नॉट अदर डिपार्टमेंट्स? फक्त म्युनिसिपालिटी कित्याक? आनी दुसरें, वाय टेम्पररी स्टेटस? वाय नॉट रेग्युलरायज देम? आमी लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली 8 नोव्हेंबर 2024, तातूंत आमी तांकां सजेशनां दिल्लीं. आमी हो इशू काडिल्लो तेन्ना की आमी म्युनिसिपालिटीचे कितलेशे वर्कर्स आसा, बाकीचे डिपार्टमेंटाचे वर्कर्स आसा जे 7 न्ही ते 10 वर्सां वयर काम केल्ले आसा आनी आमी सांगिल्लें 5 वर्सां वयर कोणी काम केल्लें आसा जाल्यार तांकां रेग्युलरायज करचें म्हणून. मागीर तांचें कितें? दुसरें, कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचें कितें? कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचें कांयच सांगूं ना. ते बी 5 वर्सां वयर, 7 वर्सां वयर, 10 वर्सां वयर काम करपी भितर आसात. तांकांय म्हाका दिसता जे 7 वर्सां वयर काम करता तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो तो परमनंट सरकारान दिवपाक जाय आनी हाजेर सारकी हाय लेवल कमिटी काडून दिवपाक जाय. तातूंत फेवरेटिजम बी जावपाक जायना, ट्रान्सपरन्सी उरपाक जाय. हें आमी लास्ट प्रेस कॉन्फरन्सांनी सांगिल्लें. आतां आनी एक आयकलां की रिपेर ऑफ म्युनिसिपालिटी हेरिटेज बिल्डींग म्हणून बरी गजाल आसा, जावपाकूच जाय. आज ती परिस्थिती पळयल्या ती बिल्डींग सारके परिस्थितीन ना. पूण म्हाका दिसता की ही बिल्डींग रिपेर जावच्या पयलीं थंयचो एडमिनिस्ट्रेशन रिपेर जावपाक जाय. कित्याक आज जितले लोक म्युनिसिपालिटीन वता आनी आमी जितले आयकता तांकां खूब त्रास जाता. एक म्हणटा ते थंय 2 दिसाची कामाक काडटा ते 10-15 दीस. दुसरे म्हणटा ते तांकां थंय पयशे घेतल्या शिवाय खंय ते काम करनात. आनी जर तूं आमदाराचो नाल्यार चेअरपर्सनाचो नाल्यार सीईओचो नाल्यार कावन्सिलराचो वळखीचो ना, तुजें काम इतल्या बेगीन जायत ना. हें आमकां लोकां कडल्यान आयकुपाक येता. हांव मागता की तांच्यांनी एडमिनिस्ट्रेशन पयलीं रिपेर करचें, जाग्यार हाडचें आनी आमकां एक टायम बाउंड सर्विसीस आनी झिरो करप्शन ताचेर फोकस करून तांच्यांनी एक बरी म्युनिसिपालिटी, पीपल फ्रेंडली म्युनिसिपालिटी दिवची. हें पयलीं करचें. रिपेर काम करचेंच ना न्ही, तें आमी वेलकम करतात, पूण हाजेरूय मातशें सरकारान लक्ष घालचें. आतां आनी एक पॉयंट आमी काडिल्लो तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचेर चीफ मिनिस्टरान 30 ऑक्टोबराक एक स्टेटमेंट केल्लो जो आमी वेलकम केल्लो, जो तुमी सगळे कडेन घेतिल्लो, की सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे रिक्रुटमेंट वील गो थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. तरी आसतना म्युनिसिपालिटीन डायरेक्ट तांकां सायडलायन करून आनी तांचो स्टेटमेंट मॉक करून मारगांव म्युनिसिपालिटीचे 13 पोस्ट एडवर्टायज केले. आमी तेन्ना
8 नोव्हेंबर 2024 तांकां एक मेमोरेंडम दिल्लो की ते हे सगळे जितले पोस्ट काडल्या ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या थ्रूच जावपाक जाय, कित्याक आसा 11 पोस्ट, 1000 लोकांच्या वयर लोकांनी अप्लाय केल्लें. सो बाकीच्या लोकां कडेन इनजस्टीस जावपाक जायना, कित्याक सगळे भुरगे आसता भितर, तातूंत मागीर तांचेरूय एक वायट इम्पॅक्ट जाता. आनी ट्रान्सपरन्सी उरपाक जाय आनी जे मॅरिट्साचेर जॉब आसा तांकांच मेळपाक जाय म्हणून, डिजर्विंग लोकांक मेळपाक जाय ऑन मॅरिट्स म्हणून, हें आमी तांकां सांगिल्लें. पूण अजून पर्यंत ताचेर कांय जावना. ताका आतां 4 म्हयने जावन गेले. हांव सरकारा कडेन मागता, परत एकदां अपील करता की तांच्यांनी हे म्युन्सिपाल्टीचे जे जॉब आयिल्ले, जे 21 ऑक्टोबराक तांच्यांनी एडवर्टायज केल्ले, ते जॉब बेगीनच्या बेगीन स्क्रॅप करचे आनी एक ट्रान्सपरन्सी भितर हाडची आनी हे जॉब ओन्ली थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच तांच्यांनी करपाक दिवचे, हें हांव सरकारा कडेन मागतां.